हे बघ केरीचे लोक या सायडीच्यान वाट करीत वाटेन वयता या त्या लाकडाचो साकवो हे गव्हर्मेंटाच्यान कांयच जायना अजून पर्यंत सवलत कांय ना गव्हर्मेंटाच्यान हेजे वयल्यान पडले जाल्यार मनीस गेलो सकल उडोवन गेलो ते नंतर म्हणटा गोंयचो सरकार म्हणटा स्वयंपूर्ण गांव आनी स्वयंपूर्ण भारत म्हणटा हेच भारत काय कितें हें असलेच गांव आजून कांय ना सुदारण ना कांय ना एक आमदार सुद्दां म्हाका दिसता आजून येयलो ना हो ह्या वळ आसता त्या प्रमाणे ह्या वळा प्रमाणे तर हे सायडीच्यान जर कोण पडत जाल्यार गेलो उडोवन ते नंतर कोणाची भिवपाची गरज ना सरकार म्हणटा कोण भिवपाची गरज ना पडल्या नंतर उडोवन गेल्या नंतर भिवपाची गरज ना त्या नंतर चवकशी करता गव्हर्मेंट तेज्या पयलीं कांय ना हे आतां स्वयंपूर्ण गांव स्वयंपूर्ण हें म्हणटा म्हण कितें आजून पर्यंत कांय ना जेन्ना इलेक्शन लागीं पावता तेन्ना म्हाका दिसता तरी हे सायडीच्यान येता अशे लोक आतां हे पळय हे लोक केरीच्यान केरी वयता लोक हे गांवाचे तर हे त्या साकवाल्यान सकल पडले जाल्यार गेलो लाकडाचो साकवो ह्या गव्हर्मेंटान आजून एक फूटब्रीज जावं लोखणाचो साकवो करून दिवपा जालो ना जाल्यार तुमी कितें करतले लोक पडले नंतर मेले नंतर करपाची चवकशी काय कितें अशें म्हणटकीर आतां हे पळय हे लोक येता पळय आतां ते कशे येता ते पळय ते प्रमाणे ह्या तरी लोक तरी हांगाच्यान पडून तरी उडोवन गेले जाल्यार म्हाका दिसता ते नंतर भिवपाची गरज ना कोण म्हणटा सरकार म्हणटा प्रमोद सावंत सरकार म्हणटा अशें म्हण भिवपाची कोणाच गरज ना आतां हो लाकडाचो साको त्या प्रमाणे भिवपाची गरज ना म्हणटा आनी कितें ना म्हणटा आतां एक तेंचे कडेन एक बारीकशी मुलाखत घेवया तुमकां आतां केरी वचपा हीच वाट काय कितें हीच वाट गव्हर्मेंटाच्यान कांय सवलत कांय जायना स्वता वाट केला अजून गव्हर्मेंटान 1 रुपया घेतलो ना प्रमोद सावंत म्हणटा गव्हर्मेंट ह्या रस्त्यान स्वयंपूर्ण गोंय म्हणटा मरे कोणा भिवपाची गरज ना म्हणटा म्हाका दिसता ह्या साकवावल्यान पडले नंतर कोणा भिवपाची गरज ना कितें म्हणटा अशें कितें म्हणटा काय कितें वाट करपाक आमकां एक म्हयनो लागता ते 1 म्हयनो म्हळ्यार तुका काम करणाऱ्या हिंगा उपाशी पडपाचें गव्हर्मेंट केन्ना येयल्ले बी हांगा कोण जावं पंचायत येना फक्त इलेक्शन टायमाचेर येता कोण येयल्यार इलेक्शना टायमाचेर तेच पयलीं गांव आस म्हण कोण वाचपूच ना वर्सां 5 वर्सांनी एक पंच म्हळ्यार येना आतां तुमी 3 लोक अशे वयता केरी वयता केरी खंय काणकोण गेल्ले आतां केरी वयता आतां भुरगीं बी अशीं वयता काय कितें बरें साकवायल्यान पडले जाल्यार गेले तुमी पंचायती वाचपूच करोना दिसता मागीर ते कितें म्हणटा कितें म्हणटा करी आस म्हणटा खंय करता परत इलेक्शन पावपा जाय तेन्ना लागीं पावतकीर येतले 1-2 दिसां पयलीं येतले आनी सीओ म्हणटा कोणा भिवपाची गरज ना म्हणटा मरे तूं गेलें कितें गो ह्या सकाळा वयल्या वयता तेन्ना मदींच सकळ एक मळ्ळो जालें जाल्यार आमी उडोवन वचपाचें तेका लागून आमी गव्हर्मेंटा कडेन मागताले आमकां एक ब्रीज करपा जाय अशें म्हणून ब्रीज करपाक गव्हर्मेंट आमगे हेच बरो घेयना जावपाक जाय गव्हर्मेंटान जावपाक जाय आमकां केरी लोकांक कोण आमदार तवडकर आमदार आमी सांगत रावता तेका इलेक्शना टायमाचेर आमकां मेन म्हळ्यार एक साकोळ जाय म्हूण अशें करून पावस येयले तेन्ना वचपाक आमकां त्रास जाता आनी कोण पडले जाल्यार गेलो उडोवन आनी गरमी कांय ना आमगेली तेन्ना म्हणटालो गव्हर्मेंट सरकार म्हणटालो भिवपाची कोणाच गरज ना म्हणटा तर उडोवन वयता ना उडोवन गेल्या नंतर मागीर चवकशी करपाची उडोवन गेल्या नंतर अशें हाडलां गव्हर्मेंटान ही स्वता तुमी ही वाट करता हय जाता
आणि 1 रुपया कोणा एक कोणा कडल्यान घेना एक म्हयनो लागता आमकां पावस हा. पडलो जाल्यार उदक पुराय आमगे सांकळा लागता हां आनी सांकळ मळ्ळें जाल्यार आमी वयता आसतना मळ्ळें जाल्यार आमी उडोवन वचपाचें वचपाचें मागीर ह्या सांकळाचेर गव्हर्मेंटान एक्शन घेवपा जाय आसलें आमगेलें तितले वर्सां जालीं पळोवन रे अशेंच पावता आमी अजून कांय चौकशी करना अजून कांय चवकशी करना आतां इलेक्शन जाल्यार 2.5 वर्सां जालीं मागीर आज म्हळ्यार चवकशी ना तेची हां गव्हर्मेंटान म्हाका दिसता हे सायडीच्यान तरी अजून तरी केरी सारक्या गांवां केरी खोतीगांव म्हणटा हांगा अजून तरी वास्तूच कांय केलें ना ज्या प्रमाणे जेन्ना इलेक्शन लागीं पावता तेन्नाच गव्हर्मेंट अशें ते वोटिंगा टायमाचेर येता आनी वोटां मागपा येता तेन्ना गांव आसा म्हूण कळटा कळटा तेंकां तेच्या पयलीं गांव आहा प्रमोद सावंत कितें म्हणटा कोणाच भिवपाची गरज ना स्वयंपूर्ण गांव स्वयंपूर्ण कोणा लायट पावली म्हणटा कोणा रस्तो पावलो म्हणटा ज्या पळय केऱ्यां सारक्या चलोवन वचपा वाट सारकी रेडी ना ना त्या प्रमाणे आनी तुमी भाशणां करता व्हडलीं व्हडलीं लायट पावली रस्तो पावलो उदक कनेक्शन पावलें कांय ना ह्या केरी सारक्या ह्या आमदारां सारक्या तर केरी सारक्या जर आमदारा गांव जाता जाल्यार आमदार कितें करता आसलो हांगा त्या प्रमाणे जाल्यार हे बारीक लोक म्हणून तुमी ओगी आसा काय कितें हय अशें म्हापा तुमी हें आसा हय मरे हय कांयच येना चौकशी